तांकां कितली सकत आसली जेजू कुत्तू तांच्या आस्थानाक आपण वरचे दिसली पण तेच जेजूस लागीं आयले आज आमी आबाल आमी दुबळी आमचे लागीं कितेंच ना त्या दिवशी बरी आमी हांगासर आयल्या सोम्याचें आराधन करूं आनी ताचे नेकेत्र आमी पळयलें आनी ताका आराधन करूंक म्हूण आमी आयल्या इसाया प्रवाद अध्याय 9 देवाचें उतर म्हणटा काळो कांचलतले लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो मोरणाच्या सावळेंत रावतेल्यांचेर एक उजवाड फांकलो तुवें तांचो आनंद वाडयलोय तांचो संतोष सोडयलोय लुणेच्या समयार संतोषतात आनी जुदाची लूट वांटून घेतात तशें तुजे मुखार आनंद बरी जातात ती तांचे भाराचें जू तांचे खांद्या वयलें लांकूड तांचे जुलम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयलोय कित्याक एक बाळोक आमकां जल्मला एक पूत आमकां दिला ताच्या खांदाराचो अधिकार आनी ताका हें नांव दवरलां विजमीत बुद्दीनार पदवेदार देव सासनीक बाप शांतीचो कुंवार ताचो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या राजांत सदां काल शांती वसतली वय एक बाळक आमकां जल्मला एक पूत आमकां दिला एक बाळक आमकां जल्मला संतोष पावया देवच मनीस जाला आनी आमचे मदें ह्या उंड्या रुपीन तो आसा देखून काळजंतावन आराधन करया आमचे हात वयर उबारुया अर्गां जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू महिमा जेजू वंदन जेजू हालेलुया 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 मुगचनो सगळो आमी ही घडीभर बसया ह्या आदवेंत काळार आमी ह्या हप्त्यांत वाचपा आयकली स्नानीक जुआंच्या जल्मा वेळार ताच्या बापायचें तोंड सुटलें ताणें मागीर किर्तन गायलें सदैव जावं इस्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली तोंड सुटलें एलिझाबेथीचें तोंड सुटलें देवाक स्तुती करूंक लागली ती हें पळयली सगळीं लोक तांचें तोंड सुटलें आनी देवाची स्तुती कर म्हणली हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत गाय ह्या क्रिसमसा वेळार देव आमकां संतोश दिता देव आमकां आशेता आमचें तोंड सुट जाय आनी देवाची आमी स्तुती करी जाय प्रेज द लॉर्ड अर्गां जेजू होगळाप जेजू थोडे पटी कितें जाता म्हळ्यार आमच्या गांवांत मोगाळ भावन आनी भयणीनो एकलो भुरगो फुटबॉल खेळटालो खेळटा खेळटना दोग जाण बॉला फाटल्यान धांवले भुरगे आनी थंय एक ओपन बांय आसली तो भुरगो फस्ट धांवलो बॉला सांगात बांयन पडलो आनी वयर आशिल्लो ताका तोंडच आयलें ना ताका शॉक लागले बरी जालो ताका लोकांक गुत्तू ना खाले म्हणून तो शॉक लागले बरी लावला अशें ताका तोंडच येना ताचें तोंड उक्तें जावन थंय एकलो पडला म्हणून सांगतना तो मरण जाल्लो थोडे पडी मनशाक भिरांत तोंड उक्तें जायना थोडे पडी संतोशांनी तोंड उक्तें जायना आज सोम्या मुखार आमी बसल्या आमचें तोंड उक्तें करया देवाची स्तुती करूंक
ಸಂತೋಷಾನ್ आमचे तोंड उक्ते करया. हे गीत आम्ही गवया. ಆರಾಧಿಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೇಡುವೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಪಾದಕ್ಕೆ. ಈ ಗೀತ ಆम्ही संतोषान ताळयो पेटून आनंदान उल्हासान गवया. ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೀಳುವೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಕ್ಕೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ನೀಡುವೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಕ್ಕೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೀಳುವೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಕ್ಕೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ನೀಡುವೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಕ್ಕೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ. ನೀನೊಬ್ಬ ಮಾತ್ರವೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನೀನೊಬ್ಬ ಮಾತ್ರವೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನಿನ್ನನ್ನು ಮಾತ್ರವೇ ಆರಾಧಿಸುವೆನು, ನಿನ್ನನ್ನು ಮಾತ್ರವೇ ಆರಾಧಿಸುವೆನು, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೀಳುವೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಕ್ಕೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೀಳುವೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಕ್ಕೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ. ಜೀವದ ರೊಟ್ಟಿಯು ನೀನೇ ಯೇಸುವೆ, ಜೀವದ ರೊಟ್ಟಿಯು ನೀನೇ ಯೇಸುವೆ, ಜೀವಜಲವು ನೀನೇ ಯೇಸುವೆ, ಜೀವಜಲವು ನೀನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೀಳುವೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಕ್ಕೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೀಳುವೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಕ್ಕೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ. ಕಡಮಿ ತಾಳಿಯೋ ಬೇಡ್ಯಾ.
ರಾಜ ನೀನೇ ಯೇಸುವೆ, ಪ್ರಭುಗಳ ಪ್ರಭು ನೀನೇ ಯೇಸುವೆ, ಪ್ರಭುಗಳ ಪ್ರಭು ನೀನೇ ಯೇಸುವೆ. ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ. ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೀಳುವೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಕ್ಕೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೀಳುವೆ ನಿನ್ನ ನಾಮಕ್ಕೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ. ಕೀರ್ತಿಸುವೆನು ರಕ್ಷಕ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ, ಕೀರ್ತಿಸುವೆನು ರಕ್ಷಕ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಪ್ರತಿದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಪ್ರತಿದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ. ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೀಳುವೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಕ್ಕೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೀಳುವೆ ನಿಮ್ಮ ಪಾದಕ್ಕೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಯೇಸುವೆ. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देव आमच्या भितर आसा. ह्या क्रिसमसाच्या काळार गर्दनाच्या गोट्यांत आमकां बाळकाक पळोवंक सुलाभ, पूण त्यात बाळकाक आमच्या भितर पळोवंक सुलाभ आसा गी, त्यात बाळकाक आमच्या काळजांत भितर पळोवंक जाता गी आमकां. एक ಗೌಪಿ ಮುಂಟ ಬರಿದಾದ ಮಡಿಲಲ್ಲಿ ಮಗುವಾಗಿ ಮನೆ ಮಾಡು, ನನ್ನೊಡನೆ ಮಾತಾಡು, ಹಗಲಿರುಳು ಒಂದಾಗಿ ನೋವೆಲ್ಲ ನಲಿವಾಗಿ ಈ ಬಾಳು ಸುಖವಾಗಲಿ. ಬರಿದಾದ ಮಡಿಲಲ್ಲಿ ಮಗುವಾಗಿ ಮನೆ ಮಾಡು, ನನ್ನೊಡನೆ ಮಾತಾಡು. आमकां गर्दनाच्या गोट्यांत बाळकाक पळोवंक सुलाभ जाता, आमच्या काळजांत पळोवंक जाता गी म्हणलें सवाल, आमच्या कुटुंबांत ताका पळोवंक जाता गी म्हणलें सवाल. मोगचेनो आमची मोलादीक वस्तू भायर पडल्यार आमी सोदता, आमच्या कुटुंबांतले मोलादीक व्यक्ती भायर पडल्यार आमी सोदता. तर म्हज्या काळजांत, म्हज्या मनांत, म्हज्या चिंतपांत जेजू भायर पडला कांय सोदूंक येता. आमी सोदता
एका दिसांत कितले पडी जेजू म्हज्या मोतीन तावन म्हज्या काळजांतल्यान भायर पडटा सांगा. थोडे पडी मागणे करनाटले दीस आसात. डू वी सर्च फॉर जीसस? येस, आय हॅव लॉस्ट हिम टुडे. मोरी मायेक थोडो वेळ जेजून आतुरलो, ताचे नासतना रावूंक जावना, ती सोदून धांवली. मगदलाची मोरी एक दीस जेजून आतुरलो, पोंडांत आसुरलो, त्या पोंडा कडेन ती सोदून धांवली. दीस इज अ पॅशनेट सर्च फॉर जीसस. एक घडी भर दोळे आमच्या दंप्या भावांनी भयणी, जेजू कितलेशे फावटी म्हज्या जिवितांत भायर पडना गे. हांव कांय सोदतां, हांव कांय आश येता. देखून ह्या क्रिसमसाच्या काळार हांव सोदिना म्हूण देवा कळीत आसा. देखून देवूच म्हाका सोदून आयला. हांव ताका आशेना म्हणून देवा कळीत आसा. देखून देवूच म्हाका आशेवन आयला. ही भुंय केदाळ ही भुमी आसा ती सर्गाक उबारना म्हणून देवा कळीत आसा. देखून सर्गत सकल देवला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी एक गीत गावया, आमच्या काळजांत जेजू आसा घेवन पळोवया. ये सर्गींत हांव आत्म्यांत म्हज्या. ही आदले कंतार सगळ्यांक कळीत आसा. गावया आमी गीत. ये सर्गींत हांव आत्म्यांत म्हज्या. जेजू म्हज्या आत्म्यान जल्मोन ये. गर्दनाच्या गोट्यान तूं जल्मल्यार पावना. म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या मोतींत, म्हज्या चिंतपांत तुवें जल्म जाय. सर्गींत आत्म्यान म्हज्या स्वागत करता. धनिया तुका अत्रेकता हांव सेमच्या तुका दादोशीक आत्म्यांत म्हज्या. ये सर्गींत आत्म्यान म्हज्या स्वागत करता. धनिया तुका अत्रेकता हांव घेवच्या तुका दारोशीक आत्म्याक म्हज्या. स्वागत जेजू तुका स्वीकारसिता तुका. राव म्हज्या काळजांत जाय तूं म्हाका. मोनी तळकर या घरांत वस्ती कर. हे तुझे बिडा प्रकाशन भर. स्वागत जेजू तुका स्वीकारसिता तुका. राव म्हज्या काळजांत जाय तूं म्हाका. मोनी तळकर या घरांत वस्ती कर. तुझे बिडा प्रकाशन भर. जेजू आसा हांव तुमचे सांगता. संवसाराच्या अखेर पर्यंत आसतलो म्हणलो जेजू. क्रिसमसा टायमार मात्र न्ही, हर एक घडये घडी आमचे सांगत आसा. म्हणून सांगलाय तुवें कुडियांनी आत्म्या सवे सक्रमेदा जावन किरवे मोगान तुवें आमकां दिवचें. स्वागत जेजू तुका स्वीकारसिता तुका. जाय तूं म्हाका
वस्ती कर हे तुझे बिडार प्रकाशन भर स्वागत जेजू तुका स्वीकारसितां तुका रावूच्या काळजा जाय तू म्हाका आत्मो नितळ कर या घरांत वस्ती कर हे तुझे बिडार प्रकाशन भर. अद्वैताच्या काळार आम्ही ऐकलंय सोम्याच्या येण्याक एक वाट तयार करा. ती वाट कैसरी नाही आमच्या काळचा तुमची पातकी जिनी बदला. जेजूच्या येण्याक त्या क्रिसमसाक काय आम्ही वाट तयार केल्या. ती बोक्साने सर पातकांची राव तू म्हाका सर्वांकांतले पातकावे आधारी नाशे पडनाशे ती वचणे सर पापाचे राग तू म्हाका सर वायटांतले
क्रिसमस म्हळ्यार दिवस संतोष हा सगळ्यांक तुमी कुसवार दितात एकामेकाक. खुशी मोरयेन कांय कुसवार दिलो. देवान ह्या संवसाराक आपल्याच पुताक दिलो, आपल्याच पुताक दिलो, कुसवार न्ही. मोरयेन जेजूक ह्या संवसाराक दिलो. नेकेत्रान उजवाड दिलो. हांव मात्र कुसवार वांडटा, जेजूक वांटिना. आज कुसवार वांटल्यार पावना. आज आमी कांय जेजूक वांटल्यार, आज हांवें कांय बॉक्सांनी वांटल्यार, आज हांवें कांय समाधान वांटल्यार, संतोष वांटल्यार, म्हजी सेवा वांटल्यार जेजूकूच वांटले बरी जाता. एगडी भर दोळे दंप्या कुसवार वांटनाय हांवें भेदभाव चिंतला. कांय संतोष वांटला, कांय समाधान हांवें वांटलां, कांय हांवें बॉक्सांनी वांटलां. देखून भावान आनी भयणीनो, म्हजी चिंता हांव बदली करया. हे क्रिसमसा वेळार नवी मुस्ताई घालना आयल्यार कांय संतोष जायत म्हूण हांव चिंता. ह्या क्रिसमसा वेळार हांवें मस्त कुसवार वांटल्यार कांय संतोष मेळत म्हूण म्हजी आशा चिंता. ना, जेजून ताच्या पिनकर वस्त्रांत आमचो मान बागयलो, ताच्या पिनकर वस्त्रांत आमचो मान राखलो. तर म्हजी सोबीत मोलादीक ब्रँडेड वस्तुरां कांय म्हजी मर्याद राखूंक शकता, म्हज्या आत्म्याचो मान राखता. देखून आमची चिंता बदलिया. क्रिसमसाक जेजूक जाय नवी मुस्तायकी न्ही. क्रिसमसाक जेजूक जाय कुसवार न्ही. आमचे नितळ काळीज, नितळ मना ना मार्पडलू आशे गुंडेनु ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೆ. ಈ ಗೀತ ಮಿ ಗವ್ಯ ಹಾಳಿಯಪೆಟ್ಟು ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೆ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಸೆಗೊಂಡೆನು ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೆ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಸೆಗೊಂಡೆನು ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೆ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೆ. ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಸೆಗೊಂಡೆನು ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೆ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೆ.
ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ನೋಟ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ನೋಟ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ನೋಟ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ನೋಟ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ನಡೆಯು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ನುಡಿಯು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ನಡೆಯು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ನುಡಿಯು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ, ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ. ಆಮೆನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಆಮೆನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಆಮೆನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಆಮೆನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೇ. ನನ್ನ ಗುಣವು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಮನವು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, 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 ನನ್ನ ಮನೆಯು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಬಾಳು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಮನೆಯು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಬಾಳು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ, ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ, ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ, ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ. ಆಮೆನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಆಮೆನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಆಮೆನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಆಮೆನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯ ಯೇಸುವೇ. ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೇ. ನನ್ನ ವಸ್ತ್ರ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ವೇಷ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, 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 ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಊರು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಊರು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ, ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಸೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೇ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಸೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೇ.
हालेलुया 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 ना मारपडलू आशेगोंडेनु जेजू म्हणजे ती म्हाका थोडी बदलावन जावंक जाय ते एक ज्योतिशी तुका मेळोवंक आयले तुका आयिल्लेत मेळोवंक दुसरीत वाट धरून ते गेले असो अर्थ कितें मोगाळ भावन आनी भयणीनो दुसरीत वाट धरची म्हळ्यार नवीत वाट आयिल्ली वाट न्ही येदोळ चलली वाट न्ही नवीत वाट आमी क्रिस्मसा वेळार गर्दनेच्या गोट्यांत त्या बाळकाक पळयता हांव वस्तुरान गुटलेले फळयेनी गुटलायलो एक गुर्त तुमकां दिश्टीक पडटलो फळयांनी गुटलायलो ह्या बाळाक पळयत आसतना मुखार भावा आनी भयणी ह्या संवसारांत आमी सगळीं जियोंक म्हूण आयले हांव आमी जिये जाय लांब काळ जिये जाय पूण एकलोच एकलो व्यक्ती ह्या संवसारांत मोरोंक म्हूण आयिल्लो तो जेजू क्रिस्त तो मोरोंक म्हूण आयिल्लो आमचे खातीर मोरोंक म्हणून गर्दनाच्या गोट्यान सयती ताका थंय जागो मेळोना ताका छत्रान जागो मेळोना म्हळ्यार छत्रान जागो नासलो म्हणून न्ही छत्रान भरून जागो आसलो तो दुबळो ताजे लागीं पयशे नासले देखून क्रिस्मस जेजूक स्वागत करचे की जेजूक तिरस्कार करचेंच सड मेळ्ळें आमकां संतोष भोगता जेजूक आमी स्वागत करता पूण जेजूक मात्र स्वागत मेळोना ताका तिरस्कार मेळ्ळो एका घरा जागो मेळोना गोट्यान जागो मेळ्ळो पळोवंक गेल्यार जेजू रिजेक्टेड चायल्ड इज इट सो इज ही रिजेक्टेड चायल्ड देवान अशेंय करी जी आसली मुखार भावन आनी भयणीनो एक घडीभर आमचे दोळे धांप्या कितें उणेंपण पडलां आमकां एक घडीभर आमचे सगळे दोळे धांप्या जेजू कंपेर केल्यार म्हाका कितें उणेंपण आसा एक जल्मोक बरो जागो आसलो म्हाका मरये बरी म्हज्या आवयन कांय पयस पयस चलोवन वचचें म्हूण नातल्लें घरा घरा वचून भीक मागचें म्हूण नातल्लें जाय पुरती मुस्तायकी आसली म्हाका अर्घां दिवया मोगाळ भावन आनी भयणीनो हांव जियोंक म्हूण आयलां पूण ह्या संवसाराक मरोंगूच म्हूण आयिल्लो एकलो व्यक्ती तो जेजू आनी तो मरोन आमी जिये जाय अर्घां दिवया तो देव आमचो इतलो मोग करता की आमच्या काळजांत जियोवचें तितलो थोडी तुमी तुमच्या पप्पा बरी दिसतात थोडी तुमची तुमच्या मम्मी बरी दिसतात कित्याक ती आमच्या कुडींत आसात पप्पाची आनी मम्मीची सैम आमचे थंय आसा पूण जेजू क्रिस्त आमच्या काळजांत जियेता ताचे सैम आमचे थंय कितलें आसा कितले जाणांनी आमकां पळयल्यान म्हळां तूं जेजू बरी दिसताय म्हणून तर गर्दनाच्या गोट्यांत मात्र जेजू दिसता म्हजे थंय कोणाक जेजू दिसना गी मागया आमी जेजू म्हज्या नडत्यांत म्हज्या चिंतपांत म्हज्या उलोवण्यांत म्हज्या सालींत म्हज्या शगुनांनी तुका प्रतिबिंबीत करूंक म्हाका कृपा दी देखून जेजू तुजो मोग म्हाका पुरो तुजो मोग म्हाका पुरो गवया आमी हें गीत जेजू लागीं मागणें कर म्हणया जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका कांय ना उणें जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विने सगळे आमी उबे रावया मागणें कर
भक्तीच्या काळजान भक्तीच्या मनान हें गीत आमी गावया. हाडयो पेटोवन जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेन हांव ताचे विणें. जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेन हांव ताचे विणें. मोग तुजो पुरो सुम्या मोग तुजो पुरो मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो. इस लेगून जीव दिल्लो मोग तुजो पुरो. इश्ले गुंजीव दिल्लो मोग तुजो पुरो. भुंय आकाशोरो सोम्या भुंय आकाशोरो भुई आकाशोरो सोम्या भुई आकाशोरो. काळजान पेटो आसो ससान पासून बुरो. काळजा पेटो आसो सासन पासून बुरो. Jezu म्हजो राय आनी तोच म्हजें दाय आनी म्हाका नाकाय उणें. जेजू म्हजें खाण आनी तोच म्हजें त्राण जियेन हांव ताचे विणें. जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजें दायज आनी म्हाका नाकाय उणें. जेजू म्हजें खाण आनी तोच म्हजें त्राण जियेन हांव ताचे विणें. सांगात आमी गावया. मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो. इस लेगून जीव दिल्लो मोग तुजो पुरो. भुंय आकाशोरो सोम्या भुंय आकाशोरो. मोग काळजान पेटो आसो सासान पासून बुरो. सगळे आमी दिमी घालुया. मोगच्छनो एका इड्यान क्रिसमसाचो वेळवो संतोषाचो काळवो समाधानाचो काळवो मोगसाण्याचो काळवो एकवटाचो काळवो देवाच्या कृपेचो काळवो. पूण आमच्या बोवारे कितें पळयता आमी जात जात मध्ये झगडे राज्य राज्यांनी झगडे गोलीबार पोलिसांचे मार
कर्फ्यू जेजूच्या जल्मा वेळार संवसारात कितें घडटा देखून पयल्यान पयलें जेजूक हांगा जागो मेळत की असल्या गांवांत जेजूक जागो मेळत की मागया आमी तुका गर्दनाच्या गोट्यान जेजू गोरवां मध्ये जागो मेळ्ळो मनशा मध्ये मेळ्ळो ना आज हांगासर आमी दिंबयेर पडून मागणें करता जेजू आमच्या गांवांत शांती मेळोवन दी आमच्या गांवांत समाधान आसूं दी आमच्या राजमुखेल्यांक जाणवाय दी म्हणजे स्वता फायद्या खातीर जाती खात्यामध्ये वीक वमचे हे निष्ठूर काम ते रावोवन दीत आमी पळयलें गेल्या त्या वर्सा क्रिसमसा दिसा श्रीलंकांत इगर्जे भितर बॉम्ब फुटलो किट्टे लोक मेले ह्या वर्सा संवसाराच्या खंयच्या खंयच्या पदान क्रिसमस आचरण करतात थंय सगळ्या लोकांक भद्रती मेळोवन दी कितेंच रक्तपात जायना जावं दी समाधान आमकां मेळोवन दी म्हजें घर कशें आसा म्हज्या कुटुंबांत जेजू जल्मूक आशेता म्हज्या कुटुंबांत ती जागो मेळत गी जेजू म्हजे घरी एक गर्दनाचो गोठो जावं दी थंयसर तूं जल्मून ये म्हाका भलायकी जाय म्हाका समाधान जाय म्हाका संतोष जाय म्हाका सुडका जाय म्हाका उजवाड जाय म्हाका बोड जाय म्हाका भाव भयणीनो जेजू लागीं जे कितें कुटुंबांत उणेपण आसा तें दिवंक जेजू जल्मून येता जर तर आमच्या कुटुंबांत मागणें ना जर आमच्या कुटुंबांत एकवट ना झगडीं आसात जेजू हें सगळें आमकां दिवंक येता मागया आमी ह्या दिसांनी आमची भुरगीं रजेर आसात आमच्या कुटुंबांत मस्त फंक्शनां आसात आमच्या कुटुंबांत सदां पैन करतात कितेंच बादाक कितेंच कश्ट अनवारां आमच्या कुटुंबाक येना जावं दी पूण आमी मागया आमची सगळी मागणी सांगात घालया आईक मोजे मागणे सोम्या देवा उधार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा आईक मोजे मागणे सोम्या देवा उधार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा हे देवडा सक्रामेंता म्हणलें गीत गाता आसतना जाणी आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचो उडास काडून आमी मागया
विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या पुता जेजूचो जीवन कष्ट मरण आणि पुनर्जीवन परत उगडास तुवें आमकां घडोवन दवरलाय. ह्या सक्रामेंता मुखार दिंबेर पडोवन आराधन करच्या ह्या म्हज्या भावा भयणीच्या काळजांत साथी कष्ट मागणी विनवणी पिडा शिडा टीव्ही माध्यमा मुखार बसून हे आराधन पळोवचे आमच्या भावा भयणीचे कष्ट तांचे उतर प्रायाचे कष्ट मोगाळा जेजू हे सर्व तुका आमी समर्पिता. तुझ्या खाकुळतीन आमकां आपड आमकां गुण कर आनी जांचे पासून आमी ह्या वेळार मागता तांकांय आपण तुजी कृपा सर्गींच्या भंडारांत दराळ मापन आमकां देवून येवं दी. तुजी येताने राज करताय सासनाच्या सासना. आमी थोडीं जाणां समाज देखून फाटीं बसल्यांनी इल्ले मुखार आयल्यार मिसाक बरें जाता. पयस पयस आसल्यांनी तिके मुखार येया आनी मिसाच्या बलिदानांत उभे राहूया. पानांक 30 आणि 535. भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदानाक तुमकां हांव स्वागत करता. तुमच्या काळजांत आसल्या त्या सवांसोवे हांगासर विशेष रितीन आमकां मागोवंक सांगलां. प्रिमल मिनेजीस हांच्या विशेष त्या सवां पासत अशोक नगर. ब्रिजीत सुवारेस हांच्या आत्म्या मीस पिडयतात जे सुवारेस मुंबय. जॉन पिंटो हांच्या आत्म्या मीस पिडयतात सेवरीन पिंटो आनी कुटुंब क्रिस रायवाडो. अंजलीन सुवारेस हांच्या आत्म्या मीस पिडयतात दुलसीन सुवारेस मुंबय. तशेंच देवान केल्ल्या उपकारा खातीर आनी बरे भलायकी दिल्ल्या खातीर अर्गामीस दितात मायरा सेरावो मुंबय. हांचे सर्व त्या सवां पासत आमी हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. आमचें आयचे दिसाचें हें पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे पासत मागोवंक हांगासर आसात
अनादीक बाप रुपेश माडता आनी तर ह्या जाग तांकां सर्वांक तुमचे नांवी हांव मोगाचो स्वागत मागतां आनी मिसाचें बलिदान आमी आराम करया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, नातालां फेस्ताक आमी तयारी करन आसां आनी आज बराची तयारी जाते आसा. आज राती तावन क्रिसमसाचो संभ्रमत आसतना जाल्यार आमी मिसाक आयल्या, सालोरेसाच्या पांयां तळी आयल्या. सोम्याचेर आमकां मोग आसा आनी आमी काली कुसवार आनी हेर रितीन क्रिसमस ट्री मात्र न्ही, मगार आमच्या काळजांत ती सोम्याक तयारी करूंक एक बरो अवकाश आमकां देवान दिला. देवा कर्गान दिता आसतना सालोरेसा मुखांत जायती ती सगळी कृपा देवान ती दिवची, ताचे विनते मारिफात आमी जोडच्याक आनी मिसाचें बलिदान फावो ते बरी आमच्या आत्मीक फायद्या पडच्याक जायती कृपा ह्या मिसा वेळी आमी मागया. हात आमी जोडया, दोळ्यां आमी दांकी आमच्या पातकांची दूख आमी धरया. मस्तुबडी त्या सोम्याक आमी दुखयला आमच्या चिन्नांनी, उतरांनी आनी करण्यांनी. त्या पवित्र देवाच्या कृपे विरोध, पवित्र देवाच्या प्रेरणे विरोध आमी गेले. आमच्या पातकांची दूख दन सगळे आमी सांगता मागया. हांव पातकी सर्पगदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडां विसरून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या वर्सोत बगेन सदांच सांवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं, आमची पातकां बुकसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरून पावो. सोम्या जेजू वेगी वेगी तू ये आनी तडव करनाका. तुज्या दयाळ मोगाचेर आमी पात येवन आसा. आमच्या मदें येवन तुज्या बुजवणेन आमच्या काळजांत तूं धैर्य दी आनी ती तुज्या संतोशान तूं भर. जो देवा बापा सवें पवित्र आत्म्याची एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. दावीद राय आपल्या रावळेरांत रावूंक लागलो आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणीच्या सर दुस्मानातावन विशेव दिलो. तेन्ना रायान नातान प्रवादियाक म्हळें, पळय हांव देवदार रुखाड्याच्या रावळेरांत जियेतां, पूण देवाची सोल्ल्या पेट एका तंबांत रावता. नातनान रायाक जाप दिली, वोस आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पर तुजें सवें आसा. पूण ते राती सर्वेस्पराचें उतर नातनाक आयलें, वोस आनी म्हज्या सेवका दाविदाक सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, म्हाका रावूंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय. तूं सरोवराच्या मैदानार बोकऱ्यां फाटल्यान वेतोलय तेन्ना हांवें तुका म्हजे परजे इज्रायलाचो
फुडारी करूंक थंयसो काडून हाडलो. तूं गेलोय त्या सर जाग्यांनी हांव तुजे सवें आसलो आनी हांवें तुज्या सर दुस्मानाचो तुज्या दोळ्या मुखार नाश केलो. पृथ्वेच्या महान पुरुशांच्या नांवा परी हांव तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो. इस्रायल म्हज्या परजेक हांव एक जागो दितलो. हांव तिका थंय रोयतलो. ती थंय वस्ती करतली आनी कोणूच तिका परतून त्रास दिवचो ना. आदल्या काळार म्हणजे हांवें म्हज्या परजे इस्रायलाचेर न्याय करतांक नेमलें. त्या काळांतवन कोटे मनीस तांकां त्रास दिताले तशें फुडें केन्नाच ते दिवचे नात. तुज्या सर दुस्मानांक पयस करून हांव तुका विशेव दितलो. त्या भायर सर्वेस्पर तुका एक गाराणें बांदतलो म्हणून तो तुका आतां परगडटा. तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वजा सवें विशेव घेतलोय तेन्ना तुज्या संततेंतल्या तुज्या कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवडकी तीर सांबाळटलो. हांव ताचो बापय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे मुखार सदांच तीर उरतली आनी तुजें सिंहासन ससनाक तकतालें. देवाचें उतार्यें. ताचे वाटेन चलता ती सुभागी. सोम्याक बी येतात आनी ताचे वाटान चलता ती सुभागी. तुज्या हाताचे कश्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुखेस्तानी तुजे सगळे नंदन जातले. सोम्याक बी येतात आनी ताचे वाटेन चलता ती सुभागी. तुज्या घराच्या भितरल्या कुडान तुजी पातेन फळदायक दाखवाली बरी आसतली. तुजी भुरगीं तुज्या मेसा भोवती सैतुनाच्या कोमऱ्या सारकी वाजतली. सोम्याक बी येतात आनी ताचे वाटेन चलता ती सुभागी. सोम्याक बी येतात आनी ताचे वाटेन चलता ती सुभागी. सर्वेस्पराक जय जय. फांद्याच्या आरोना सस्तीक स्वळाच्या परजळांनी नितीच्या सूर्या काळो कांदानी मरणाचे सावळेंत असलेल्या घुसवाट दिवंक ये. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता.
महिमा तुका येसुम्या तोवळ जुवांसो बापोय जाकारी पवित्रत्म्यान बरलो आनी प्रवाद कर्ण म्हणा लागलो. सदैव जावन सर्वेस्पोरू इस्रायलाचो देव, ताणें आपल्या परजेची भेट केली आनी तिका सुडका दिली. ताणें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शातिवंत सोडवंदार आमचे खातीर उठयला. जशें काळा उपरांत काळांनी आपल्या भाग्यवंत प्रावाद्या मुखांत ताणें बसयल्लें. सोडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेश येतल्या सर्व सक्त्यांतली आदार दिवन व्हरता म्हणून दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवरून सदां आपणे केल्ल्या पवीस सोल्ल्यासो हेंच तें फर्मान उक्त्यान ताणें सपूत घाल आमच्या बापा आब्रामा लागीं केल्लें. सोडयतलो म्हणून आमकां आमच्या दुस्मनांतावन आनी फावो करतलो म्हणून आमकां बियावेने ताची सेवा करूंक पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर. आनी तुका बाळा परमोण्ण तसो प्रवादी म्हणटले. सोम्या मुखल्यान ताची वाट तयार करूंक तूं वेतलोय. पातकांच्या बोक्सांच्या वरवीं लापची सोडवून ताचे परजेक तूं कळीत करतलोय. अदीक मोवाळ काकूट आमच्या देवाची उन्नती तावन सूर्य आमचे वयर उदासो करची. अंतरांत आनी मरण सावळेन जियेतल्यांक उजवाड दिवच्याक पावलां आमची समाधानाच्या वाटेर सोलून व्हरच्याक. देवाचें उतर हें वाकरी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तातेय म्हज्या मोगाळ भावान आनी भयणीनो, क्रिस्मसाचो पयलो दीस वर आज राती क्रिस्मस संभ्रम करता आसतना कांय थोडो नियाळ ह्या आयच्या वाचपाचेर आमी थोडो करया. मिसा वेळार थोडे फाटी अनाउन्समेंट जाल्या उपरांत ताचे पयले काजाराचे चिटी वाचतात. आयकले तुमच्याय काजाराच्यो चिटी वाचल्यात आनी हांवेंय मस्त चिटी वाचल्यात. अशें वाचतात. देवाच्या कृपेन काजार जातात. उडास जोरात. देवाच्या कृपेन काजार जातात. रॉल्फी आनी सेल्फी काल्या आसोंदी. रॉल्फी पूत वल्लीसो आनी जिल्लीसो तिशिला वाड्यांतलो आनी सेल्फी जेत्रो आनी लाद्रूची इशिला वाड्यांतली. टटे मुखारून वेता. तें आमकां पडोन वचूना. मेन विशय कितें म्हळ्यार देवाच्या कृपेन काजार जाता. हें बारी इम्पॉर्टंट. तुमी चिंतात की खाली काजारां मात्र देवाच्या कृपेन जातात, उरले कोणाचे देवाच्या कृपेन जायना म्हणून. म्हजो पॉयंट कितें म्हळ्यार सांगूंक जाय सगळें आमच्या जिवितांत कितें घडटा बरें जाता तें सगळें देवाच्या कृपेन जाता म्हणलें म्हाका सांगूंक जाय. काजारां मात्र न्ही, अर्दी देवाच्या कृपेन जावच्यो आनी कितें आमच्या जिवितांत आज तुमी आमी हांगा मेळचीं आनी आमी हर एक आज हांगा भायर वचून आमी कितें आमच्या जिवितांत घडटा तें सगळें देवाच्या कृपेनच घडटा म्हणलें आज संदेश आमकां सुमी दिते आसा. हाच्या सुवार्तेन पळयलें जाकारी पळय करेक्ट उतरां. जाकारी तो वळजुवंसो बापूय जाकारी पवित्रत्म्यान बरलो आनी प्रवाद कर म्हणा लागलो. मागीरचो प्रवाद आसा अपुरबायन. आमी आज पयलीं एक सेंटेन्स मात पळोवचें. पवित्रत्म्यान तो बरलो आनी ताणें प्रवाद केलो. हर एक आमच्या जिवितांत पवित्रत्म्याच्या म्हणजे देवाच्या कृपेन जाता म्हणलो संदेश. म्हाका भाव भयणीनो पोरण्या सोडल्यांत आमी पळयल्या उत्पत्ती ग्रंथांत वो पयल्या अध्यायांत आमी पळयता हो संवसार रचलो तूं देवान त्या देवाचो आत्मो जंपय मारतलो म्हणटा. जंपय मारतलो आनी ताणें रचण्याच्या कामांत वांटो घेतलो. किर्तनकार म्हणटा हे पवित्रत्म्या आनी ह्या संवसाराचें रूप तूं नवें कर. म्हणजे पवित्रत्म्याचें काम तें नवें करचें, पवित्र करचें, सॅंक्टिफाय करचें म्हणटात. तितलें मात्र न्ही, मोइजेचेर तो पवित्रत्म आसलो. देवाची इन्स्पिरेशन जोशवाचेर, नुनाच्या पुता जोशवाचेर आसलो. पूर्ण सोलो म्हणटा प्रवादींचेर आसलो. दावीद प्रवादीचेर आसलो. दावीद रायाचेर तो म्हणटा पवित्रत्म म्हजे कडेन उलयलो म्हणटा दावीद राय. तितलें मात न्ही, नितीकर्तांचेर आनी हर एका वेळा काळाक हे सोडवण्याची चरित्रां मुखारून व्हरच्याक पवित्रत्म्याचें प्रेरण और ती कृपा इन्स्पिरेशन तें आसलें. नव्या सोला येता आसतना मुरयेम्याचेर तो आसलो. कित्याक पवित्रत्म्या वरवीं तूं गर्भेस जातली म्हणलें बडव्यान. तितलें मात्र न्ही, जुवां बाप्तिस्ताचेर आसलो आनी आज पळय अपुरबायन सांगता तसो बापूयच प्रवाद करता आसतना सांगता देवाच्या कृपेन मुखार वेतलो तो म्हूण सांगून. तितलें मात न्ही, एलिझाबेथेचेर आसलो. मुरीताक तिका भेटूंक येता आसतना तिच्या कुशींत बाळकान उडी मारली. एलिझाबेथेचेर आसलो. तितलें मात न्ही, पेंतेकोस्ता दिसा तो देवुल्लो. जेजूच्या त्या जेजूक पवित्रान घेताना तें देवाचो ताळो आयकलो तें आसलो. आनी धर्म तांच्या कृत्यान धराळ आयकता आमी कशें पवित्र आत्मो देवाची कृपा मनशाक चलयता, पवी सभे चलयता. तितल्या मात न्ही मोगाळ भाव भयणीनो चरित्रेंत इतले वर्सां 2000 वर्सां जावन ही पवी सभेची चरित्र चल्ला आनी संवसारांत इतलें बरेंपण जाता तें सगळें त्या देवाच्या कृपेन आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान.
नाजाल्यार जेजू खातीर इतले मारतीर मरोंक आनी बरेपणा खातीर इतले जण जीव दिवंक तयार आसतनातले कोणा खंडीत जावन जर तांणी जीव सैत दिला मारतीरांनी आनी जिवीतच सोम्या खातीर भेटयतात आजुनूय तसलें चलता ते हर एके देवाच्या कृपेन आनी देवाच्या इन्स्पिरेशनान तें आमी समजूंक जाय. कृपा म्हळ्यार कितें? कृपा म्हळ्यार पवित्र सभेचे शिकवणे प्रमाणे देवाच्या पवित्रपणाचो वांटो. इट्स अ पार्ट ऑफ गॉड्स होलिनेस. देवाच्या पवित्रपणाचो वांटो. देखून जो कोण कृपेन जियेता तो पवित्रपणान जियेता. देखून आयचे इस्वर्ता म्हणटा पळया आमकां हर एकल्यांक की पवित्रपणान नितीन ताचे मुखार चलो. देखून कृपा दिता म्हळ्यार पवित्रपणान आमकां चलोवंक वांटो दिवचो देवान. ताच्याच पवित्रपणाचो वांटो दिवचो कृपा म्हळ्यार. हर एका संस्कारांत आमकां मेळटा तेंच, हर एका मिसाक येता आसतना सक्रामेंतान आमकां मेळटा तेंच मोगाळ भाव भयणीनो. तर इतलें प्रेरण आसोनी कृपा आसोनी मस्त बडी पाडकामां जातात न्ही. आमच्या हातान ती घडतात वायट घडता, हेरांच्या हातान वायट घडता. तें कित्याक गे? हर एकी जर देवाच्या कृपेन घडता जाल्यार वायट कित्याक घडता गी म्हणत सवाल. दोन रितीन वायट घडता. एक करी आसलें आमी करनासतना आनी दुसरें करिना जो असलें कर. उतरान जावं पुरो, चिन्नें जावं पुरो, करण्यान जावं पुरो. करी जें आसलें करनासतना आनी करनो जो आसलें करन जावं कर. हें कित्याक घडटा गे म्हळ्यार देवाची कृपा आमी ती नाकारची. देवाची कृपा आमकां कितें मेळटा धराळ ती आमी नाकारता. डिनायल ऑफ गॉड्स ग्रेस. एबजन्स. एबजन्स म्हळ्यार आमी तें एबजंट आसचें. आनी केन्ना आमी ती देवाची कृपा नाका म्हूण पयस धरता तेन्ना आमच्या हातांत असली वायट आमचें कितें पथकां कितें तें घडटा. कोरिंथकारांक बरलें पत्र 2 पत्र 4 अध्याय 4 ओळ म्हणटा देवसार आमच्यो मोती कुरड्यो करता आनी सुवार्थेचो उजवाड आमी पळयनातले बरी करता. आमच्यो मोती कुरड्यो करचे. हें कशें गी म्हूण सांगल्यार देवान आमकां सुवार्थेच्या अपुरबायाचें बरें आमकां दिश्ट उणी आसल्यार चिंता. हर एकल्या की मनशा सैम प्रमाणे दिश्ट उणी म्हण चिंता, आत्मीक दिश्ट उणी म्हण चिंता. आनी आमकां बरें चश्मा दिलां देवान. चश्मा पवित्र पुस्तकांत दिलां. पवित्र पुस्तक ताची कृपा तापुरबायची चश्मा आमकां दिल्लें. आमची दिश्ट करेक्ट सायट करेक्ट आसचें बरी, आमकां समान दिसचें बरी. आनी आमी तें दिश्ट दिल्लें देवाचें चश्मा जेवान कितें आमकां वखल दिलां पळय तें आमी सोडून राती आमी कुलींग ग्लास घालून ड्रायव्ह केल्ले बरें. गुंडये पडटात राती कुलींग ग्लास घालून गेला जाता काळोखान जायना. सैतानाचे कुलींग ग्लास घालनेचे आनी सोम्यान दिल्ले आमी चश्मा पयस दवरचे आनी आमी दिश्ट होगडावचे. हें देवाचे कृपा आमी होगडावची म्हूण सांगल्यार. देखून मोगाळ भाव भयणीनो उडास धरूंक जाय आमी देवाच्या कृपेंत आमी जिवनच्या. हो उलो आमकां आज आसा. तर आमकां संदेश कितें? संदेश दोनूच. पयलें क्रिस्ताच्या पवित्रत्म्याच्या त्या ग्रेसान त्या कृपेंत आमी जिवया. कशें आदाम आनी एवेक आसली तशेंच आदाम आनी एवेन होगडायली ती गोत्ता. आदाम आनी एवे कृपेंतूच आसली, पुर्बे नासली. देव तांच्या लागीं उलयतलो पवित्र पुस्तक म्हणटा जेनेसीस. जाल्यारय ताणें होगडायली आनी ते भायर पडले. पवित्र ताच्या कृपेंतान भायर पडली मोगाळ भाव भयणीनो. जाकारीच्या जिवितांत कितें जालें पळया. आज तो उलयलो म्हण आसा प्रवादकर. अच्छा इल्ले आदीं पयल्या अध्यायांत तो मौन जालो, तो मोणो जालो. कित्याक गोत्ता गी? ताका देवान दिल्ली बसवणी तो पाती येवना, दुबावलो. ताच्यो मोत सैतानान मंद करूंक, भ्रश्ट करूंक आनी कुर्डी करूंक सोडली ताणें. देखून तो बंद जालो. ताचें स्पीच बंद जालें आनी केन्ना ताच्या पुताक जो बाप्तिस्ताक ताचें नांव बरयता आसतना तेन्ना पातयेलो तो देवाची कामां कृपेंत आसलो तेन्ना ताचें तोंड उगडलें आनी ताणें प्रवाद करूंक लागलो. देखून उडास जोरी आमी आमच्या जिवितांत कृपा देवान धराळ दिता. मोबायल सिग्नला भाशेन, मोबायल सिग्नला भाशेन, मोबायल सिग्नल सगळ्यांनी आसा. आमी मात खंय बरें रेंज मेळटा तें वचून रावाचें तितल्यानच. आमकां जाल्यार जाग्यार मेळ्ळ्यार आमकां रेंज मेळना, आमकां कनेक्शन मेळना. खंय सिग्नल आसा थंय वचून रावाचें. सिग्नल म्हळ्यार देवाचें कृपा आसलें बरें थंय वचून आमी रावचें. देखून पयलें उडास धरूंक जाय क्रिस्ताच्या हजरपणांत ताच्या कृपेंत आनी आसच्या उलो. आनी दुसरें कितें म्हळ्यार आनी माने सगळें आमच्या देवितान देव बऱ्या करता आनी देव सगळें आमच्या जिवितांत ताच्या कृपेन घडता म्हणलें ओप्पोवचें खालतेपण आमकां जाय जाय. मस्तपटी आमी इतले अंकारी जाता गी बरें केल्लें बरें हांवेंत पाड जाल्लें मात्र हेरान ताव नाल्यार देवा ताव. तें देवान करीत जाल्लें, हें देवान करीत जाल्लें. बरें जाल्लें मात्र आमी करता. देव पाड जाल्लें बरें देवान आनी हेरान करता आमी चिंतचें आमी. तो सुवार नांव नाका म्हूण मिंगेल सोजान 1000 रुपया दिलो म्हूण. मस्तपटी आमी नांवा खातीर आसा आनी कितें आमींत करता आमच्याच सक्तेन जाल्लें म्हूण चिंता. हें रॉंग. हर एक जाता देवाच्या कृपेन आनी देवाच्या सक्तेन ताच्या परवणगेन म्हणलें आमी पयलें समजूनचें तें खालतेपण आमकां जाय जाय. इस्रायल परजा पळया पोरण्या सोल्ल्यान नवें सोल्ल्या पोरण्या सोल्ल्या प्रत्येक जावन तांच्या जिवितांत कितें सगळें घडलें तें तांणी चिंतलें तें पातयेलें देवाच्या कृपेन घडलें म्हणून. देखून आज आमकां पवित्र पुस्तक आसा. जांबरो तांबड्या दर्यांत तांणी चलयलें,
जांभरुतांच्या जिवितांत कितें हर एक घडल्लें ताणें देवाक तें एट्रिब्यूट केलें. म्हळ्यार देवास्वात म्हणून हर एकान ती देवासात पळयलो, तांचे न्ही. आमी केल्लें म्हणून आतां न्ही, देवान केल्लें म्हळें, देवान केल्लें म्हण. देखून आज आमकां पवित्र पुस्तक आसा, देवाचें काम आमच्या जिवितांत कळो. आमचोय आमचें जिवीत एक पवित्र पुस्तक, एक वांजेल जायचें जाल्यार आमी देवास्वात आमच्या जिवितांत पळयचें. आज आमकां तांची हिस्टरी, आमी चरित्र हिस्टरी म्हणटा. हिस्टरी म्हळ्यार कालें, हिस्टरी म्हळ्यार हिस्स स्टोरी इंग्लिशान घालचें जाल्यार काय खरी येत कोणा. ताची स्टोरी कोणाची ती? देवाची स्टोरी. आमच्या जिवितांत हर एक चरित्र कितें घडलां तें देवाच्या कृपेन आनी बरेपणान घडचें, देखून ताची स्टोरी. केन्ना ती हिस्स स्टोरी वचून आमी माय स्टोरी करता, तें मिस्टरी जाता, मागीर मिस्टरीच जाता आनी आमी खंय पावता आनी कितें जाता आमकां कळना. देखून मोगाळ भाऊ भयणीनो, हें आमी मतीन दवरया. कलतेपणान कितें देवान आमच्या जिवितांत केलां तें वळखून घेवन हर एक देवान दिलां, देवान केलां म्हणून वळखूनचें. जावं बरोबरेपण कितें जालां तें तोरबडी आमच्या जिवितांत बरें आसलें घडना, आमी मागलें आमकां मेळना, त्या दाळा कालें करचें. त्या दाळा जाल्यार देव हर एक आमच्या बऱ्या करता आमी चिंतचें. कित्याक म्हळ्यार रोमाकारान बरलें पत्र आपुरबेन सांगता, देव बरो आनी ताचेतान पाड येवंक चान्स ना, आनी जी कोण ताचेर पाती येतात हर एकल्या की कितें घडल्यारय तो आमच्या बऱ्या पडचें बरी करता. तो वांकड्या लायनान ती निट्ट बरोवंक सक्सेस आमी. देखून हें आमी पाती येवया आनी आमच्या जिवितांत हर एकी ताचें क्रेडीट बरें जावच्याक आनी कितें घडटा तें देवाक आमी दिवया. आमी मस्त बरी व्हडली अजापाचींचे चिंता आमी हांगा बसले कडेन शर्माव दिवन आसतना तो लायटीक ऑर फॅनेक लट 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 शब्द जावन पडोवंक जालें म्हण चिंता. टटा फोडोवंक मंड्यार फडचें बरें जालें. त्या सगळ्यांनी बोम मारली आनी तेन्ना हांवें आल्तार येता जेजूच्या नांवान सांगता फॅन थंय रावन दी म्हण सांगलें आनी फॅन रावलें म्हण चिंता. मंड्यार पडनासता रावलें. ताळा कालें म्हणटा आमी येदें व्हडलें अजाप देवान केलें न्ही, भारी व्हडलें अजाप. पात्रापण सांगलें आनी सालारसाच्या मजतीन अजाप घडलें. अरे तें अजाप, पूण आतां कांय लट्ट लट्ट पट्ट पट्ट जावंक ना न्ही, वैरत बरें करना आसा न्ही, तें व्हडलें अजाप न्ही. वाटेर येताना आमकां खंय बायक लागलें आनी खंय म्हण इल्लें देवान राखलें जाल्यार चूर कारांत एक्सिडेंट राखलें जाल्यार आमी म्हणटा देवान व्हडलें अजाप केलें, आमकां व्हडलें मरणांतलें देवान राखलें, एक्सिडेंटान राखलें. पूण आतां येताना कांय जावना न्ही आमकां, तें ताच्या व्हडलें अजाप म्हणलें समजो जाय आमच्या जिवितांत. आनी हर एक क्रेडीट देवाच्या कृपेक देवाच्या बरेपणान दिवया. आमेन. पानांको 130 आनी 2 132. काणिको घेवन आमी आयल्या तुजे संकट बापा आमच्या रसनारा. मुक्तून घे तू दयेन लारेन परता कृपा दुनियान दातारा. कुवा उडो ताका सोरो तुका भेटयता जेजूचे माजरगत जावन बदल म्हूण परता. एका मोनान सुख दूख आमचें तुका अर्पिता मानून घे म्हूण बापा परता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान त्या सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हणून मागात. तुमच्या तंत्र बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळमे आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा, तुझ्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लोरेस जमणेत वंपलेल्या गोवांच्या खणा बरी आपल्या जिवाच्या संसारान पर्वा करिनासतना रक्त साक्षाच्या मरणा वरवीं मायमेवंत जालो आनी पवी सभे शुभम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संसाराचे सोडवणे पासत आमचे जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुफ्या. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो.
लोरेस तुझ्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी सोलोन आणि आपले रगत वारोन तुझी विचित्र पदवी दाखयली. हे पोरी तुका साक्ष दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आणि अशें आमच्या स्कदगायेन क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं तुझें बोळ संपूर्णान परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुझी स्तुती गायता. पवित्र बारांचो सर्वेस पोतू सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय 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 जय, सर्गी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, सर्गी तुका जय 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 जय, सर्गी तुका जय. बापा करोस तुम पवित्र तून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताची कुडू आणि रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी ताणें म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जवान जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी ताणें म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावरतो सुगूट आमी परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणा स्वताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी आज भक्तीपणी विडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स आमी तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलाय. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवनचे आमी सुमेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी आज नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेस उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगियन बापा आणि पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव आमरे देवाच्या माये संगती भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. मोगाळ बॉबीन आमच्या सोमेन आमकां मागूंक शिकयलें तें मागणी आमी आतां भक्तीपणान बरें कर मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास तूं आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडून दिनाका पूण वायटांतल्या आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतल्या आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस काय तूं आमकां लाभय सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदर जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शाळा तरेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुलटेन सरपातकांतली सोटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोडके पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. सोमी आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या व्हडा बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे आमकां शांती देन एकवटान सांबाळ तूं जे तराजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो तुमचे सवय बरें करून स्मायल दिवन सोम्याच्या नांवान एकामेकांक आमी शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. पळयात म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो हांगा आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती जेजू क्रिस्त हो ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्वांत सुभागे. पानांको 170 आणि 5 175. जेवणाका मोकार सर्या ताचे संगे रावया सासनीक जिणेचे आमी मान सेव्या नवे जिवीत आसोव्या. ये सोम्या तूं ये दुर्बोळ्या पिडार
तारये तुझ्या गोपान म्हाका सर्गीच्या सुखात पावय उबे रावया. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतिल्ल्या मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत लोरेसाच्या काळजा बरी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणींच्या कश्टांक आनी उपद्रांक उगड आनी तांच्या गरजां पावोवंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी अनीत भोगतेल्यांचे हक्कार राखोवंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्कां बसोत कश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. दयकन बसा. भाऊ भयणींनो, आज क्रिसमस फेस्ताचो जागरणेचो दीस. आमी नवेन रद्द करूंक ना, जायती तुमी नवेन धरतात आनी नवेनाक तुमी आज कुसवराचो दीस जाल्यारय क्रिसमस फेस्ताक जायती तयार आसल्या तितल्या व्हडा संख्यान तुमी आयल्यात. तुमकां सगळ्यांक आमी बरें नातालां फेस्त मागता. आज संजेर तुमच्या इगर्जेनी तुमी मिसा येतात, फाल्यां सकाळीं मिसा येतात. बवोर तो दीस अख्ख्या पवित्र सभेंत सोमयेच्या जल्माचो फेस्त म्हळ्यार आमच्या सोडवणेचें फेस्त. आमच्या फिरगेजीची लितुजीक मंडळ अशी आसा. आज संजेर 7 वरार मिसाचें बलिदान क्रिसमस गायना संगी प्रारंभ जाता. उक्त्या मैदानार आमी मिसाचें बलिदान मानून हाडलां. तुमकां कोणाक हांगासर येवंक मन आसा तुमी येवयेत. 8:30-9 भितर आमची संजेची लितुजी संपता. फाल्यां सकाळीं हांगासर 7 वरार एक मीस आनी 9 वरार आनी एक मीस असो 2 मिसां आसात. फिरगजकारांच्या आनी भक्तिकांच्या गमनाक तुमकां बागी नातालां फेस्त सोमेची विशेष कृपा तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. हें भक्तीपण जातच आमच्या फिरगजकारांनी कोणी हांगासर आसल्यार थोडे स्वयंसेवक आमकां जाय. भायर इल्लो वावर आसा, दयकन तुमी आदरसूंचें सुदारसूंचें. आयच्या जेवणाक प्रधान पोशक जावन आसात ब्लॅनी रॉड्रिगस मुडिगेरे. ताच्या कुटुंबाचे देवान ओतलेल्या उपकारांक ताणें अर्गां जावन आयचें जेवण पोशक दिलां. देखून तांचे कोणी आसल्यार मुखार येवचें आनी आयच्या प्रधान याजका कडची वाद स्विकार करची. कोणी आसात गी तांचो आमी उपकार बावडटा. आज मीस पेटिल्लो पाद्र्या फादर रुपेश मारता. ताच्या प्रत्येक त्या सामा खातीर हांगासर ताणें हांगा येयल्लें ताच्या कुटुंबाच्यांनी ताच्या मोगाच्यांनी तें मीस ताणें भेटयलां. तांचो आमी उपकार बावता. 6 भेटवणी केल्यात आमच्या याजक फादर ग्रेगरी पिंटो, फादर मेल्वीन आनी फादर आमचोच फादर सिरी लोबो आराधन केलां. आयच्या दिसा बिजी दीस जाल्यारय बोवा पुरब्या रितीन भक्तीपण आमी संभ्रमले. सोमेश याजकाचो हांव उपकार बावडटां आनी देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमी नवेन करया. हांगासर थोडीं तेसांव आसात. थोडे नरगां पाठवणी धाडल्या. एका घराचें काम बऱ्या रितीन जाल्ल्या बसत देवाक ताणें अर्गां दिल्यान 2 कुटुंबां तांकां मेळिल्ल्या प्रत्येक उपकारां बसत अर्गां दितात. सान लॉरेन्साच्या विशेष मजतीन 2 जाणांक भुरग्यांचें देणें फावो जालां देवाक अर्गां दितात. एकल्याक हांगासर मागल्या उपरांत बरी सैरीक जाल्या ताचें काजार फिक्स जालां. सगळ्या कुटुंबान देवाक अर्गां दिल्यान. 2 जाणांक परगवांत बरें काम मेळिल्लें पासून देवाक अर्गां दिल्यान. एकल्याक कॅनडांत PR मेळ्ळां देवाक अर्गां दिल्यात. ऑस्ट्रेलियांत आसल्या एकल्याक विजाचे समस्या आसले परिहार जाल्यात देवाक अर्गां दिल्यान. 2 कुटुंबां रागार आशिल्लीं एकामेका राजी जाल्यान देवाक तांणी अर्गां दिल्यान. भाव भयणी जावन आसा आमच्या भाव भयणी हांगासर तांकां जाल्ल्या बरेपणाची दिल्ली साक्ष. हांगासर जायतें बरेपण जाता म्हणल्यार ही एक रुजवात. सोमी हांगासर ताची असरयां विजमितां करता. आमचे हात उबारया आनी थोडो वेळ ताची स्तुती करया ह्या बागी दिसा. सोम्या जेजू
आमी तुका अर्गां दिता आमी तुका अर्गां आमच्या दिता. जिणयेंत आमच्या आमच्या जिणयेंत भाऊ बहिणीच्या जिणयेंत आमच्या भाऊ बहिणीच्या सालो जिणयेंत रणसाच्या भक्तिकांच्या जिणयेंत सासरच्या भक्तिकांच्या या जिणयेंत भगीवन जाग्यार ह्या भुवी तुवें जाग्यार जायत्या सर्यां केल्याय तुवें आसाऱ्यां केल्या जायते उपकार फावो केल्याय जायते उपकार पाव आमचे त्या केले समाजारी केल्याय आमचे त्या समाजारी आमची केल्या पिडा गुण केल्याय आमी पिडा गुण आमच्या केले मतीक समाधान दिलाय आमच्या मतीक समाधान सोमियान जेजू सोमियान या जेजू. स्वरूपकारां बसत या स्वरूपकारां या बसत. स्वराज्यापां बसत या स्वराज्यापां आमी बसत. तुका अर्गां दिता आमी तुका अर्गां अर्गां दिता. तुका जेजू अर्गां तुका होगलाप जेजू. तुका जेजू होगलाप तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू स्तुती तुका जेजू. आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू. मान तुका जेजू मान तुका जेजू. वंदन तुका जेजू वंदन तुका जेजू. जय जय तुका जेजू जय जय तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया. त्या समा एकल्याच्या घरांत समाधान तशेंच वायटा विघ्नान तेन्ना राखून व्हरचे बसत एकल्याचे गॅस्ट्रीक आनी थायरॉयड आनी BP हे समस्या परिहार जावन नॉर्मल जावचे बसत दोगांक बरें काम मेळचें बसत दोगांक शिकोवंक जानवायक बरी बूद आनी घरांत वडिलांक विधी जावन चलचें कलतेपण येवचें बसत एकल्याचें काम परमनंट जावचें बसत एका तरणाट्यान ताच्यो सर वायट सवय सोडून बरी जिणी जिवोवचें बसत एका कुटुंबाच्या दोगा संद्यांनी ड्रग एडिक्ट जावन भायर येवन बरी जिणी जिवोवचें बसत ये सेंटरांत आसल्या एका भावाक सोरो सोडूंक कृपा मेळचे बसत एका कुटुंबाक भावा भयणी मदें एकवटान माये मोगन जिवंक कृपा मेळचे बसत हॅस्टन म्हणल्याचें बिझनेस बऱ्या रितीन जावचें बसत एकल्याक परगवान गेल्लें काम ताका पाटी मेळचें बसत सौगाणी पियेवणें सोडचें बसत त्या गांक बरी सेरीक फावो जावचें बसत एक्सिडेंट जाल्ल्या एका तरणाट्यान सारकें चलोवंक ताका जावचें बसत डॅजमंडाक एक बरें काम मेळचें बसत दोगां जाणांक तांच्या जिणयेंत आनी आशिल्लें सगळें जारी जावचें बसत एकल्याक कॅनडा वचोंक फावो जावचें बसत एकल्यान IELTS एग्जामांत पास जावचें बसत दोगांक तांच्या कामांत प्रमोशन मेळचें बसत परगांवंत आसल्या एका भयणीक बरें काम मेळचें बसत त्या गांवांचें काजराचें कार्य बऱ्या रितीन जावचें बसत एकल्याक वायट इश्टाक सोडून ताच्या बैले तें ओडणी येवचें बसत एकल्याक आमाल पिवणें सोडून मादक द्रव्यातून सुटका मेळचें बसत दोगां जाणांक विपरीत वायट सवय आसा त्या सवयेतून तांणी सुटका जावन घरांत समाधान जिवचें बसत एकल्याक मतीक समाधान मेळचें बसत एका कुटुंबांत सगळ्यांनी मागण्याक हजर जावचें बसत दोन कुटुंबां न्यू लायफाक गेल्लीं पाटी येवचें बसत एकल्याक ताच्या जिणयेंत ताणें आशिल्ली बरी जिणये संगतीन मेळचें बसत चौगां जाणां काजरी जोड्यांक भुरग्यांचें देणें मेळचें बसत ही सगळीं हांगासर आमच्या सालोणसाच्या पांया तळा पडली त्या सवा थोड्यांनी प्रत्येक मागणें विचारलां इवन म्हळकलो तरणाटो पक्षिगिरे फिरगजीचो बायक एक्सिडेंट जावन आनी ICUंत आसा ताच्या आवयन रडोवन मागोवंक सांगलां ब्रेनाक मांड्याक मस्तो मार जाला तो भुरगो बरो जावचें बसत मागीर एकच पूत त्या आवयक तिचो येजमान ह्या भुरग्याचो बापूय सरला दुबळ्या कोटाम एकच फुडार आजी रडोवन सांगलें आनी ICUंत आहा ताचे पासत आमी मागया डाक्टरान बरो जाता म्हणा टायम लागता म्हणा प्रत्येक दिन आमी मागया नवीन मंतेरो मंजेश्वरचो मस्तो समस्यांक वळख जाला जायत्यांक बरें केल्लो कुमक केल्लो वो तरणाटो तसो समस्यांक वळख जाला ताचे पासत आमी मागया शियान आनी शानोन हांची आनी बरें करून उलोवचें बसत उलोवची प्रायज जाल्यार उलयनात आनी सदां उलोवचें बसत मागया तशेंच ब्रेन हॅमरेज जाल्ली एकली भयण आमच्या फिरगीच्या आयरीन मंतेरो बरी जावन येता ती संपूर्ण बरी जावचें बसत ताच्या भुरग्यांक एक आवय जावन घरांत एक बरी श्री जावन तिणें परत तिच्या कामाक लागचें बसत मागया दोगां जाणांनी ताच्या प्रत्येक तेसां बसत आमी मागून विचारलां रॉनी आमेबोळ तो मस्त तेसां धरता जायत्यांक जी पिडा बरी जावचें बसत मागणें विचारता जे कोणाक पुरो ताणें मागणें विचारलां सगळ्यांची त्या समान जारी जावन दित म्हणून मागया आस्पत्रेंत आसा दोग जाण भाव एक्सिडेंट जावन तांकां बरी भलायकी मेळचे बसत मागया तशेंच भाव भयणो आमच्या पुणतळाची सगळीं योजना सफळ जावंक देवाची विशेश कृपा आमी मागया तुमी पळयतात जायतें कामांक आसा जालां दान दिल्ल्या दानी बसत आनी कितें जायती योजना आमी चिंतिल्लीं कार्याक जावचें बसत आमच्या पात्रोण सालोरण सगळे आमी मागया ही घडीभर आमचे हात जोडया दोळे दंपया आनी कितें सकट तें सामा हाडना आज आमी आयल्या ह्या क्रिसमस फेस्ताच्या सुवाळ्यार आमी आसा जायत्या जाणांक हो क्रिसमस संतोश ना मस्त कुटुंबांनी कश्ट आसात दुबळीकाय आसा
कुसवार करूंक तांकना क्रिसमस फेस्त करूंक तांकना दिल्ली कुटुंबां मस्त आसा तांचो आमी उडास करया जेजू आसल्या भावां भयणी ती आमकां दिश्टीक पडून दी ल्हाना भावां भयणी ती म्हाका मेळ्ळो जेजू म्हजो बाळ मोरयेस म्हूण आमी गायन करता ताका स्पंदन जावन थोडें तरी पेल्याक दिवंक कश्ट जाल्या भावांच्या भयणीच्या तोंडार इल्ले हांसो हाडूंक ह्या दिसांनी देव आमकां फोव करून दिवन मागया आमचे हात उबारया आनी सगळीं थेसांवां सालोरेंसा मुखार जेजूच्या पांयां तरी दवरया सोमयान जेजू आतां आमी आयकल्ली आमच्या भाव भयणीची सर तुका समर्पण दिता हांव आयच्या दिसा आमी हाडून आयिल्ली आमची तेसावां आमी तुका समर्पण दिता सोमयान जेजू आमकां संतोष दी आमकां समाधान दी आमच्या घरा ये जेजू आमच्या घरा राव जेजू आमकां बरें कर जेजू आमचे कश्ट परिहार कर जेजू आमची पिडा गूण कर जेजू आमच्या देशांत शांती दी जेजू आमच्या कुटुंबांत समाधान दी जेजू अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू आराधन तुका जेजू मान तुका जेजू वंदन तुका जेजू जय जय तुका जेजू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गां जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू आतां आमच्या पात्रोनाचें नवें सुरू करया सर्विल्लें गीत आमी गावया ये जैते वन सालोरेसा पवित्र सभेच्या प्रधान सेवका निमाडतीरा वर्ते पातीने आणि बरोशान आम्ही तुझे सशी आया दयेन आमचे प्रार्थना ऐक आणि तुझे नियम आमची जिणी आम्ही रूपित करू आमकां आधार दी देवाचे नेत्याच्या सेवकांक आमकां प्रेरण दी देवाचे आमचो बावाट सडय आमच्या सत्या जीवनात बवरताचे जैतून आमकां मजत दी तवळ तवळ पवित्र आमी जोडून आमचो बवट दृढ करून आमकां बरें मोन दी दुबळ्यांतय पेडेस्तांतय आनी गदांतय उदार जावं आनी तांच्या गरजां पावूंक आमकां दया कर पवित्र युकरिस्तांतय आनी मागण्याच्या जिवनांत आमकां आकर्षीत कर प्रसादलेल्या जेजूत आमच्या जिणेंत प्रेरण जोडून सर्गींच्या राज्यापासून वावरूंक आमकां बळ दी आमच्या सर्व वचनांत तांणी पवित्र सभेचे मुखले कांबे आनी महान शिल्पी जावन तुजो आदार पटय अक्रिस्तांवांक आनी भवतांत चलिल्ल्यांक सर्गींचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळची कर भवता प्रमाणे बरी क्रिस्तांवांची जियोंक आनी बाकी मोर मरोन सर्गार तुजे संगी देवाक ओगळसूंक आमकां फौजोवच्याक आमचे कधी देवा लागीं विनंती कर म्हूण आमी मागता आमेन पिडेस्तां खातीर मागया जर आमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा तुमची पिडा सालोर सम्मुखांत जेजूच्या पांयां तळदवया और तुमचे कोणे तांच्या पिडे खातीर भलायकी खातीर मागोवंक विसरला त्या भाव भयणीकी तुमच्या मतींत धाडन तांकांय जेजूच्या पांयां तळा दवरया सोम्याचे नावी आमचो आदार ताने रचला सर्ग आनी संसार सर्वेस्पर तुमच्या सोबे आसो तुमच्या सोबे आसो प्रार्थुया सर्गींच्या बापा विविध तरांच्या दुखी पिडे कश्टांक आनी अडचणी सांपडिल्ल्यातय तुजें काळीज कितले मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान विस्मितां करून दाखयला तेच परी तुज्या सेवका सालोरेसान आपले जिणी आनी मरणां जायती अजापां करून तिस मोवळाय लोकांक दाखोवन जायत्या पवित्र सभेच्या गोपांत वडून हाडली तांचे विनवणेन आमचो भावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर आमच्या कुडीक आनी आत्म्या भलायकी दी कश्टांतले विघ्नांतले आनी अनवरांतले आमकां निवार ये घडये आमी उसारिल्ल्यो आनी उसारनातल्यो विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरता
तुजी खुशी वयतर हे उपकार आमकां फावो कर म्हण मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमापासो विनंती कर भाग्यवान लोरेसा ख्रिस्ताच्या भजनागमी फौजोच्या खातीर प्रार्थुयांस पदवेदरा देवा भाग्यवान लोरेसा उज्याच्या वळवळ्यांचे जैत्वाची सकत वें दिली आमच्या वायट वडण्यांचो उजो पालवोंची सकत आमकां दी आमी बावडतां जियोंक आनी आमच्या जिवितांत जेजू क्रिस्ता साक्ष दिवंक कोरपा दी क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफा. सर्वीस पोर तुमच्या सोबे आसो तुमच्या सोबे आसो आनी सपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या मोगांत आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. उबी रावया आमी शेवच्या जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद मागया. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यार ग्रेस नमान मरी एक पेमरले सुमदजे संगता आश्रय मितातून सुदेवन सुदेवी फॉल तुझे खुशीचे इंजिजो आपले सुमेची साकन नमान मरी एक पेमरले सुमदजे संगता आश्रय मितातून सुदेवन सुदेवी फॉल तुझे खुशीचे इंजिजो आणि देवा सपोत मुनिसलो नमान मरी एक पेमरले सुमदजे संगता आश्रय मितातून सुदेवन सुदेवी फॉल तुझे खुशीचे इंजिजो भगवंती देवाची विनंती कर मागया येसुमिया बडवेन जेत बेरीचे पुतान स्थान शपन घेतल्या मी दुना जाल्या त्याच्या कष्टाने कुसारी त्याच्या जीवन पंजनांदागमी पहुंचे तुझी कृपा आमचंदस करणे वत म्हणून मागता त्याच ख्रिस्तमच्या अस्मे मरी फात आमेन. महिमा बापा गण पिता गण पवित्र आत्म्या महिमा बापा गण पिता गण पवित्र आत्म्या महिमा बापा गण पिता गण पवित्र आत्म्या देवा किल्ल्या बडव्या म्हणजे रखण्या सगळी दया मग लाय तुझे तबेत म्हणजे मौत जोडाई मग राख संभाळ सले आमेन. सष्टंच विश्वदी दंकाय येसुमिया निरंतरी प्रकाश उतरते निर्भंगाई समज शिकवित आमेन. प्रार्थना श्रीगींच्या मोगाळ बाप्पा आयच्या दिसा तुझ्या पुता जेजूचो जल्म अख्ख्या संवसाराचेर व्हडा भजन आमी आचरण करूंक तयारी करून आसा. आमच्या सर तयारेचे तुजे आशिर्वाद घाल चड आनी चड बरी आत्मीक तयारी करूंक हे बरें सुटावे कुमसार जावन आमच्या काळजांत तुज्या पुता जेजूक एक जागो तयार करूंक आमकां सगळ्यांक तूं प्रेरीत कर. आयच्या दिसा हांगा नवेनाक हजर असले सर बाबा त्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल तांची तेसां जारी कर तांची मागणी आयक तांच्या कुटुंबांनी समाधान दी आनी आमकां सगळ्यांक तुज्या पुता जेजूच्या सडवणेंत भागीदार कर. जेजून हाडलो तो संतोश समाधान आमच्या काळजांनी आमच्या कुटुंबांनी ददोशी मापान आमी अनुभव करीशें कर. आयच्या दिसा नवेनाक आयिल्ल्या आमकां जेवण स्पॉन्सर केलां ब्लॅन रॉड्रिगस मुडगेरे ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर तुजें बेसांव घाल. ह्या जेवणाचेर हें जेवण सेवतेला म्हाका समेस्त तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तूं जियेतन राज करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. Salore sa sana
पुत्रा सोवे Akbar Maria Shirvadi Vamda Saloresa Mamsunedikar Bagian Kursaje Gruven Aram Kam Chidam Chans Manantle Bapajan Chan Pavitratna Chanavya